इश्टानो, वो वेळ शिपेंतली मोतयां आयकुनचो. केन्ना केन्ना आमचे लागीं एक वस्त ना तेन्ना आमी दुसऱ्या लागीं ती मागून हाडटा आनी आमचें काम जाताच आमी तांकां ती पाटी दिता. केन्ना केन्ना आमकां पयशांची गरज आसता तेन्ना आमी रीण काडटा. ते मागीर बँकेंतलें जावं, इश्टां कडलें इश्टिणी कडलें जावं, वा फायनान्स कंपनींतलें जावं, आमी रीण काडटा आनी आमी तें रीण पावयता. आनी तें पावोवंक आसा न्ही, कोण आमकां तसो सोडून दिवचो ना रीण. आमची आवय आसा, आवयचें रीण आमच्यान फारीक करूंक जाता. आवय पळया आमचे खातीर कितल्यो गजाली करता. 9 म्हयने तिणें आमकां तिच्या गर्भान वावयली. कश्टांनी त्रास भोगून आमकां जल्म दिलो. मागीर रातीचे दीस करून तिणें आमकां व्हड केली. मागीर आमकां शाळेक धाडली. आमचें खाण जेवण सगळें तिणें तयार केलें. आमचे कपडे धुवन दिले, इस्त्री मारली जायत घडये, घर सगळें साफ केलें. जेन्ना आमी बरीं नासलीं तिणें आमची सेवा केली, वखदां दिलीं, दोतोरा कडेन व्हेली आमकां. आनी व्हड जातच मागीर काजारी केलें आनी आमकां भुरगीं जातच आमच्या भुरग्यांकूय तिणें सांबाळली. एक आवय करीत वता, ती केन्नाच चिंतिना जें कितें हांवें बरेंपण केलां तें बरेंपण म्हाका फाटीं मेळूंक जाय अशें ती चिंतीच ना. खंयचीच आवय अशें चिंतिना भुरग्याक जल्म दितना हांवें जल्म दिल्लो हो भुरगो, वो चलो वा ही चली फुडें म्हजो सांबाळ करीत काय अशें आवय चिंतिना. असली चिंतना तिच्या मतींत येना. तिच्या मतींत आसा एकूच, म्हज्या भुरग्यांची हांव कशी काळजी घेवं, कशी बरी सेवा करूं, आनी ती करीत वता. म्हणटच आवयचें रीण आमच्यान केन्नाच फारीक करूंक जायना. तशेंच बापायचें रीण आमच्यान फारीक करूंक जायना. हांव आवयचें इतल्याकच म्हणटा, आमचो चड संबंद आवय लागीं येता. देखून आमी आमच्या आवयक दुखोवंक फावना. जायते फावटी भुरगीं आवयक तापयतात, रागार जातात, उलयनात. आनी मागीर आवय जेन्ना जाणटी जाता तांकां सांडूनय घाल्लीं भुरगीं आसात. असलीं हांवें पळयलां. अशें तांणी केल्यार तांचेर देवाचो आशिर्वाद, देवाचें बेसांव कशें मेळूं येता. कित्याक देवाचो चवथो उपादेस आमी क्रिस्तांव लोक मानता, तशेंच जुदेव मानतात. देवाचो चवथो उपादेस आसा, तुज्या आवय बापायक मान दी. तो उपदेश असो सांगना तुजी आवय बापाय बरीं जाल्यार तांकां मान दी अशें सांगना. आवय बापायक मान दी. बापूय कसलोय जावं, आवय कसलीय जावं, तांणी आमकां जल्म दिला. आमच्या खातीर चड ना जाल्यार थोडें तरी तांणी केलां न्ही. देखून आमी तांकां मान दिवंक फावो. केन्नाच आमी आवयच्या दोळ्यांतलें दूख गळोवंक फावना. आवयक आमी खुशाल दवरूंक जाय. आतां आमचे विचार आनी तिचे विचार वेगळे आसूं येता. कित्याक तिचें शिकप वेगळें, आमचें शिकप वेगळें. ती ल्हान व्हड जाल्लो काळ वेगळो आनी आमचो काळ वेगळो. विचारांत फरक आसा, देखून वागणुकेन फरक नाका. आवयक जो मान आमी दिवंक जाय तो आमी दितना तो मान आमी देवाक दिता. आनी देव आसा आनी देवा विशीं इल्ली पयली वळख आमकां कोणें दिली? आमच्या आवयन. आमच्या आवयन आमकां देवाचें नांव सांगलें, मागणें करूंक शिकयलें,
हे सगळें आवयन केलें न्ही. म्हणटच आमच्या जिवितांत आमी आवयक पयलो मान दिवंक जाय. हय, पयलो आमी देवाक दिता. मनशा मदें हांव म्हणटा हो मान आमी आमचे आवयक दिवंक जाय. कित्याक तिका लागून आमचें व्यक्तित्व घडलां. खुबसो आमच्या जिविताचेर आवयचो प्रभाव पडला. आतां थोडीं भुरगीं अशीं आसात तांकां तांची आवय कोण म्हूण कळितच ना. अनाथ आश्रमांत ती व्हड जाली. ती गजाल मातशी वेगळी. पूण चडशीं तांकां आवयन व्हड केल्यान तांचेर आवयचो परिणाम पडटा. आवय जर बरी, भुरगीं चडशीं बरीं जातात. देखून आमी सदांच आमच्या आवयक मान दिवपी, तांचें उतर आयकुपी, तांकां खाल जावन रावपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.